Freedom fighters met Chief Minister Dr. Pramod Sawant to raise long pending issues, most of which were resolved during the interaction. They lauded Sawant, calling him the first Chief Minister in the state's history to patiently listen to all their grievances and take immediate steps towards solution. तुगेले कालांगू एक फ्रीडम फायटर म्हणून मेलो आणि तेका मायकलान सलाम दिवं लायली. त्या बाबतींनी आमी मुद्दम तेका हें सांगलें ही सलामी काय फ्रीडम फायटर दिनाय, ही आमगे घटनेक ना फ्रीडम फायटराक सलाम दिवपाची. कितें जाल्यार तें कशें जालें म्हणजे तें सीएम सांगलें आपूण पळयता. दुसरें आमची हिंची प्रश्न आय ते एक उतरान तेणें पास केले. कांयच आमकां जे आमकां कितें जाय त्या भशेन तेणें केलें. आनी हो सीएम येयल्ल्याक जायते सीएम जाल्या ह्या फुडें हो येयल्ल्याक फ्रीडम फायटराची खूब दाखल घेतला. हितून मात लागून दुबावना कळना. ह्या फुडें आमकां तितलो केन्नाय रिस्पेक्ट मेळना आसलो, तेज्या सुबेज रिस्पेक्ट मेळ्ळा. तुम्ही फ्रीडम फायटर जावन हे उलयता, पण फ्रीडम फायटराचे जे भुरगे आसा ते हय. म्हणटा तेंचे कामां जावना जावं असले खूब विशय पेंडिंग आसा. कसली कामां सांग. Job. पळय आतां कितें जालां, फ्रीडम फायटरान 2 पर्सन आसले जॉब, 100 जॉब जाला 2. त्या प्रमाणे मेळत गेले, पूण खूब जाणां भुरगे मेळ्ळे नासले. पूण मागीर कितें जालें, जेन्ना पर्रेकर आसलो तेन्ना हे बोवाळ केले भुरग्यांनी, आमकां जॉब ना. जायते जाण भुरगे उरले फ्रीडम फायटराचे. तेणी मागीर तेणी हें केलें, एक स्कीम कशी काडली म्हणजे अशें, जो कोण फ्रीडम फायटर भुरगो आहा तेणी एप्लाय करचे. त्या प्रमाणे 450 भुरग्यांनी 8 जाण भुरग्यांक जॉब दिल्ले. तेन्ना हांव येयल्लो. एक कितलो वर्सां जालें तूं 59 तेका लागून जॉब दिला. आनी थोडे उरलाय. आतां सीएमा येताले, सीएम बालो तो 20 तारीख पयलीं तांकां आपूण जॉइन करता. कितली डेटा तुमच्याकडे, कितले अजून पेंडिंग, कितले पेंडिंग अजून? कितें कांय उरना 16 काय 17 कितले 16 केलं. ते आतां आमच्या सीएमान जावं पयलीं सीएमान खूब भुरगीं दिले आनी आतां फकत 12 काय कितली उरलाय. आतां थंय सीएमा विचारला तेकाय आतां 20 तारीख पयलीं तो दिता. कळना. तेमी पळय कोणें एप्लाय केल्ले तेंकांच हांव तेजे फाटल्यान कोणें केलें म्हूण जायना न्हू, टायमींग आसलो. त्या प्रमाणे सगळ्या भुरग्यांक मेळ्ळा आनी थोडे हाय ते 22 तारखेर मेळटलो. 20 तारखेर पयलीं दीत म्हणटा. आमचे मुरी हांगा हातून जायते आसा सांगपाचें, सगळें सांगूंक जायना. हो हे पॉलिटिशियन पळय आहा ते आमचे हातून इंटरफियर जातात आनी आपल्याक जाय तें करतात. ते आयज आमी सीएमाक सांगलां आनी सीएमान बांदून घेतला. सीएम बाब दोतोर प्रमोद सावंत आमकां पळय तेंको दिला आनी आमकां सांबाळटा ते भाशेन आमकां कोणेनूच सांबाळूंक ना. आनी दीस इज ए फॅक्ट. आनी आमी कितें उलयतात ते काळजान उलयतात. जायते फ्रीडम फायटरांनी कितें सोंसलां, कितें मुगलां ते फ्रीडम फायटर जावन लोक नको. आनी कोणूच एका आपलें कितें केलां आनी कितें मुगलां कितें तें सांगचो ना. सो हे भाशेन जायते आमचें आहालें तें प्रमोद बाबान सॉल्व केलें आयज. आनी आमी काळजांतल्यान खोशी